नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. इलेक्शनाचो बोवाळ गोंयभर चालू आसा. फक्त गोंय न्हू तर 5 स्टेटींनी इलेक्शन जावपाचें आसा. सो ह्या सगळ्या इलेक्शनाच्या बोवाळान गोंय मोजकेच खुबशे लोकांचे कॉन्सन्ट्रेट आसात आनी हांगा खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज खुबशे लिडर्स हांगा येवन गेले. ह्या स्टुडियोंतल्यान खुबशे ब्रेकींग न्यूज कमेंट्स तेंच्यांनी केले आनी ह्याच प्लॅटफॉर्मा वयल्यान तेंच्यांनी खुबश्यो गजाली गोंयकारां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आयज आमी राष्ट्र टीव्हीच्या ह्याच प्लॅटफॉर्मा वयल्यान फक्त जगभरच्या गोंयकारांक कनेक्ट करपाचो प्रयत्न करतले आनी तांच्यो ज्यो तुमच्यो मॅसेजीस ज्यो तुमचे प्रश्न आसा ते प्रश्न आमच्या मेरेन पाविल्ले आसात. ते प्रश्न घेवन आयज मये ह्यो मतदारसंघ ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लिडर आमच्या फुड्यान येयल्ले आसात आनी हॉर्टिकल्चराचे चेअरमॅन ही खुर्ची ते सांबाळटात. आय एम टॉकिंग अबाउट मयेचे आमदार प्रवीण शेट आमच्या बरोबर आसात. सर येवकार तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीन. नमस्कार व्ह्युअर्स. सर सगळ्यात पयलीं म्हणजे तुमचें काम जे अनंत शेट आशिल्ले जे पयलीं आमदार आशिल्ले मयेचे तेंचे खुबशे काम तुमी फुडें व्हरतना दिसता. सीएमान सुद्दां 200 पेक्षा चड प्रोजेक्ट्स तुमी केला. हेज्या बद्दल एसेंब्लीन सुद्दां म्हणलें. तुमी खुबशे विशय एसेंब्लीन मांडलेले आसात. पूण आयज येणाऱ्या 5-6 म्हयन्यान इलेक्शन आसा आनी मये एक असो मतदारसंघ जो बिचोलेक कनेक्टेड आनी खुबशे लोक मयेक खुबशे फावटी बिचोले म्हणटा. बिचोलीन कामां जाल्या पूण एक्चुली तो भाग आसा मयेचो. सो हे 2-4 गजाली आसा. आयज आमी मयेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर पयलीं उलोवया. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे मये हो असो भाग जंय ट्युरिस्टीक प्लेस मये लेक आसा थंय आनी आयज आमी पळयलें की कितलेशेच लोक दुसऱ्या दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान सुद्दां मये पावल्या आनी थंयच्यान कॉन्टेस्ट करूंक सोदता. अशें कित्याक मयेन अशें कितें वॅक्यूम तयार जाला तुमी थंय इतलीं कामां करून सुद्दां लोकांक मयान येवन कॉन्टेस्ट करचें अशें कित्याक दिसता तुमकां दिसता? आता मया बद्दल सगळ्या लोकांक आकर्शण कित्याक जाता हो प्रश्न अनुत्तरीत आसतलो. प्रत्येकाक कितें तरी दिसता आसतलें खासियत कितें आहा म्हणून. पण मयेची जनता आसा ती सुजाण आसा आनी आपल्या मनशाक कसो तेणी वयर काडप कशें इलेक्शनाक हेल्प करप हें मयेच्या जनतेक पूर्णपणे खबर आसा. त्यामुळे अनेक लोक जे इच्छूक आसतले तांकां फुडें काडलेले तेंच्यांनी उदाहरणां बी घेतल्या आनी कशा लोकांनी पयशाची उधळपट्टी केल्ली आसा तांकां धडा बी शिकयल्लो आहा तो मयेच्या जनतेनच शिकयल्लो आसा. त्यामुळे अनेक लोकांची जी इच्छा आहा ती पुरी जातली काय ना हे सगळ्या उमेदवारांक खबर आसता. तुमची सद्याची स्टेटस खंय आसा म्हणजे पार्टीन? कित्याक खुबशे जाण म्हणटा की जे कॅन्डिडेट वया म्हाका BJPची तिकीट शुअर आनी त्या गोंयांत तेंच्यांनी कामाक सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे पार्टींतलेच लोक एसोसिएटेड टू द पार्टींतले लोक हेंच्यांनी कामां नवे चेहऱ्यांनी कामां सुरवात केल्ली आसा. वॉट इज कमिटमेंट टुवर्ड्स यू? पार्टीन तुमकां कमिटमेंट कितें दिल्लें आसा की फुडली तिकीट BJPची मयेची तुमकां कन्फर्म आसा काय पार्टी म्हणटा की काम कर मागीर पळोवया? हाव वॉट इज युअर रिलेशन्स विथ द पार्टी? पळया आमी पक्षाचे निश्ठावंत कार्यकर्ते. म्हणजे जो पक्ष भारतीय जनता पार्टीचे पयले कमळ हे 2002 मयांसून फुल्ले आनी तेन्ना पासून भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आज पर्यंत हो मतदारसंघ राखून दवरलेलो आसा. आतां साहजिकच जेका तेका आपणाक अशें दिसतालें की आपणाक मयेची BJPची तिकेट मेळ्ळी की आपूण आमदार जालो अशें दिसतलें प्रत्येकाक. म्हणून आतां तुवें जो विशय केलो प्रत्येक जाण BJPचीच तिकेट सोदता. हेजे आन्सर तुका हें आसा. पूण आज आमच्या सांगण्या वचून हांव म्हणटा की भारतीय जनता पार्टीचें कार्य जेंच्यांनी तळागाळा पर्यंत रुजयलें लोकां पर्यंत व्हेलें आनी लोकांची ह्या माध्यमांतसून आमी सेवा करता. ज्या पद्दतीन हांवें गेली 4.5 वर्सां ह्या जनतेची सेवा केल्ली आसा पक्षा खातीर जें काम केल्लें आसा त्यामुळे आनी तिकेटी विशयी काय विशय जातलो असो म्हाका अजिबात चिंता ना. दुसऱ्या कोणाक वचपाचो प्रश्न चिंताच ना. ते तुमीच म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार म्हणटा तो तुमीच परत 2027 जातलो. हेच्या बद्दल काय डावटूच ना. म्हाका तरी डावटूच ना. म्हणजे समजा जर पार्टीन म्हणलें की तुम्ही काम करा आणि आमी तिकीट आनी कोणाक फेस करूया, आर यू रेडी फॉर इट? तशे विशय येवचोच ना अशें म्हाका खात्री आहा. पक्ष सुद्दां कशें आहा काम करणाऱ्या मनशाक केन्ना फाटीं वडीत ना न्हू. जेन्ना एक पक्षाचे भावना आसा की ही व्यक्ती बरे सेवा दिता बरे पक्षाचें काम करता बरें फुडें घेवन वचत आहा सगळ्यांक तेन्ना हो विशय येवपाचो विशय. यू आर हॅपी विथ द पार्टी? येस. सरकारा आणि पार्टी कॉन्फिडंट. फुडें वतना एक मये मतदारसंघ म्हणटा तेन्ना डायरेक्टली मये लेक इज अ ट्युरिस्टीक प्लेस. म्हणजे जो
सदांच लोक मये म्हटले की पयलीं मयेंगलेक येवचे आनी ट्युरिस्ट थंय येवचे अशें सगळ्यांक ट्युरिस्टांकूय दिसतालो आनी तो भाग व्हडलो तळें तें आनी लोक थंय बोटींग करताले खुबशें कितें जातालें. कित्याक थंय निग्लेक्शन जाल्लें आसा म्हणजे ट्युरिस्ट जो येणारो आसा तो पयलीं भाशेन थंय पावत ना आनी पावलो तरी थंय ताका खुबश्यो गजाली दिसना. सो हांगा तुमकां दिसना की गेली 5 वर्सां तुमी खंय तरी थंय काम करपाक जाय आशिल्लें, ट्युरिस्टीक प्लेस करपाक जाय आशिल्लें अशें दिसता? 2022 जेन्ना आमी आमदारकीचो ताबो घेतलो तेन्ना पासून मये मतदारसंघान जे ट्युरिस्टीक स्पॉट जाल्ले हे रिवॅम्प करपाक लागून आमी प्रयत्न केले आनी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या पुढारपणान यशस्वी जाल्ले आसा. सांगपाक बरें दिसता की प्राचीन कालीन छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदलेलें देवूळ जे आमच्या नारव्या गांवांत स्थित आसा, ह्या देवळाचे पुनर्बांदणी केली आमी. म्हणजे आमच्या गोंय सरकाराच्या पुरातत्व खात्यान जी पुनर्बांदणी केली आनी आज तेज्या देवळाची प्रचिती सबंद जगभर जाल्ली आसा. आज मोठ्या प्रमाणात थंयसर ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. हो जसो ट्युरिस्ट स्पॉट डेवलप जालो तसोच आमचे जे मयम लेक हे जगप्रसिद्ध जे आसा ट्युरिस्ट स्पॉट आसा हो सुद्दां नव्याने तेजेर कितें तरी नवे उपक्रम हाडप हे प्रयत्न आमचे आसले. गेल्या कोवीड काळांत जे एक आमचे जे 14 क्वॉर्टर्स आहा थंयसर हे 14 क्वॉरंटायन सेंटर म्हणून वापरलेले गेले. हेजे पयल्यान पयलें हांवें JTDC मागणी केली की हेजे सगळे क्वॉर्टर्स जे आसा हे रिवॅम्प करचे, रिनोवेशन करचे तेजे आनी सगळ्यो ज्यो फॅसिलिटी आहा त्यो परत चालू करच्यो. आनी त्या वेळार आमचे आतांचे ऑनरेबल स्पीकर जे JTDCचे चेअरमॅन आहले तेंच्यांनी म्हाका ताबडतोब तेजेर मदत केली आनी सगळे क्वॉर्टर्स जे आहा ते डेवलप केले आमी आनी तो ट्युरिस्ट स्पॉट परत चालू केलो. ओके. जो क्वॉरंटायन सेंटर म्हणून जालो आसलो तो आमी रोखडोच 6 म्हयन्यांनी नंतर म्हणजे 2022 नंतर रोखडोच आमी 6 म्हयन्यांनी तो चालू करपाक घेतलो. अशा तरेन जे इनलँड ट्युरिस्ट जे आहा ते आयज थंयसर बऱ्या तरेन येवपाक लागलेले आहा. ते बंची जंपींग फॅसिलिटी आसा, दोनूय तरेचे कॅन्टीन्स आनी अकोमोडेशन जे आसा क्वॉर्टर्स ते बरे तरेन आतां वापरपाक लागलेले आसा. आतां एकूच खंत आहा ती जे आमचो नॉर्थ गोवा ट्युरिस्टाचो एक टूर लागताले ते टूर थंयसर येवपाचे बंद जाल्ले आहा. ओके. हांवें मागणी केल्ली आमच्या JTDC कडेन की हे टूर तुमी चालू करा आनी चालू करपाक घेतलेय बी तेंच्यांनी, ओके. चालूय बी केले. आनी आनी शेवटी कशें आसा तांकां मागीर तेंची रिप्लाय मेळपाक लागली आमकां की त्या बसींनी येवपाक आज ट्युरिस्ट पॅसेंजर कमी मेळटा. दे प्रिफर दॅट ट्युरिस्ट मूव वीथ देर ओन व्हेहिकल्स, रेंटेड व्हेहिकल आसता अशी घेवन येवपाक लागून आयज ट्युरिस्ट येता. पूण ट्युरिस्ट स्पॉट जो आहा मयम लेक हो बरे तरेन आयज मेनटेन करपाक लागून माननीय मुख्यमंत्र्याच्या आदेशान आमी यशस्वी जाल्ले आसा. आमचे गांवचेच काही जे भुरगे तांकां हे सब कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हो ट्युरिस्ट स्पॉट थोडोसो मेनटेन करपाचो प्रयत्न जाल्लो. खुबशे तुमी एसेंब्लीन सुद्दां उखल्लेलो इशू आशिल्लो तो म्हणजे इलेक्ट्रिसिटीचे अंडरग्रावंड केबलिंग. बिकॉज मये मतदारसंघान खुबशीं झाडां, खुबशीं रानां वाटेक मेळटा आनी थंय परत परत झाडां पडोवन लायटीचे खांबे तुट्टा किंवा लायट वता. करेक्ट. सो खुबशे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्ले आनी पूण 100% करपाचो प्रयत्न आशिल्लो सुदीन ढवळीकराच्या मार्फत. कितें स्टेटस आसा सद्या, खंय मेरेन? म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती येता. पयली म्हणजे चोडणसून सुरू जाता. चोडण, मये, शिरगांव, नार्वे, पिळगांव, वन मावळिंगा कुडचेर आनी कारापूर सरवण. आतां हेतुंतल्या प्रामुख्यान आमी 5 पंचायतींतले अंडरग्रावंड केबल करपाक यशस्वी जाल्ले आसा. म्हणजे शिरगांव जी आसा ही टोटली आमी अंडरग्रावंड LT आनी ST दोनूय लायनी अंडरग्रावंड केल्ले आसा. आनी बाकीचे जे 4 पंचायती आसा मये, कारापूर सरवण, आमचे वन मावळिंगा कुडचिरे आनी चोडण ह्यो 4य पंचायतीन आमी अंडरग्रावंड ST लायन ज्यो आहा त्यो अंडरग्रावंड केल्ले आसा. आतां फक्त 2 पंचायती उरलेल्यो आसा, नार्वे आनी पिळगांव. ह्यो आतां ह्या फुडल्या दिसांनी आमकां वर्क ऑर्डर तेज्योय बी मेळपाच्यो आसा. म्हणजे जो फ्रिक्वेंट वॉटर आमचे करंट इंटरप्शन जाताले पळय ते आतां खूब कमी जाल्लें आसा. दुसरें सांगपाचें म्हणजे चोडणां जी सप्लाय आसली ती खोर्ले साकून येताली. ओके. थंयसर मदली जी शेतां जी आसा हो भाग जो आसा तो आमचे वाशी, दिवार
हे जे आयलँड आहा हय त्या शेतांसून येयल्या कारणान इंटरप्शन खूब जाताले. तेन्ना त्या लोकांक दिलासो मेळपा लागून हांवें अशें एक प्रपोजल पूट केला की आमकां थिवी साकूनच बिचोले येवपाची लायट आनी बिचोलसून जितली सप्लाय आमच्या चोडण गांवा खातीर जाय ती बिचोलसून येवपाक जाय. ताका लागून एडिशनल जे ट्रान्सफॉर्मर्स बिचोले इन्स्टॉल करपाक जाय. एडिशनल जे पावर सप्लाय थिवीसून येयल्या नंतर बिचोलसून चोडणा पर्यंत जो अंडरग्रावंड केबल घालपाक जाय. हें काम आमी घेतलेलें आसा आनी हें पुराय जायत येयल्लें आसा. वाळवंटी डिसिल्टिंग करपाची आशिल्ली न्हय, सो तेजें कन्स्ट्रक्शन आनी रिटेनिंग वॉल जावपाचो आशिल्लो, तेजोय तुमी इशू काडिल्लो. तेजो स्टेटस कितें? कारापूर सरवण कारापूर वाळवंटी डिसिल्टिंग जावप ही खूब काळाची गरज आसा. गेल्या वेळार सुद्दां हांवें प्लस आमची मॅडम दिव्या राणे तिकाय बी ते लागता विशय. तेणेय बी विशय ताणून धरलेलो की वाळवंटी न्हंयचो डिसिल्टिंग जावपाकूच जाय, जे खूब 15 वर्सां पयलीं जाल्लें. आनी 7 कोटीचो हो प्रोजेक्ट म्हणजे खर्च करून हो डिसिल्टिंग जावपाक जाय. आतां काहीशे फायनान्शियल एप्रुवल मेळ्ळ्या नंतर तें बी काम सुरू जातलें. सो कारापूर सरवण म्हणटा तेन्ना आख्खे गोंयाक खबर आहा एक मुद्दो सदांच तुमच्या फाटल्यान कॉन्ट्रोवर्सी आसतालीच, पण हांव विचारूंक दिसता की कारापूर प्रोजेक्ट, ज्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान एंटायर गांव प्रोटेस्ट करतालो, रावतालो, आनी आमदाराचे थंय तुमचे एज अ MLA तुमचें रिएक्शन तेजेर ना के बराबर आशिल्लें. खुबशे बरोबर लोक दिल्ली सुद्दां पावले, पूण आमदार दिसलो ना थंय लोकां बरोबर. सो ही सरकारान सांगलें की कांय कमेंट करनाका, उलयनाका, तुमी तेजेर कमेंटूच करपाक सोदिनाशिल्ले. कित्या खातीर तुमी त्या विशयाचेर जाप काडनासतना ओगी रावले? आतां ह्या प्रोजेक्टा संदर्भान हांवें जे म्हाका जें मत मांडपाक जाय ते म्हाजे वरिश्ठ म्हणजे म्हाजे मुख्यमंत्री तेंच्या कडेन हो विशय हांवें मांडलो. तेन्ना जें उत्तर म्हाका तेंच्या कडसून मेळ्ळें की आमी प्रयत्न करुया, त्या लोकां खातीर जो प्रयत्न करुया. आनी तेंच्या आदेशानुसार हांवें तांकां एक मॅसेज धाडली की मुख्यमंत्री तुमचे कडेन उलोवपाक सोदता, तुमचें शिश्टमंडळ तुमी धाडा अशें म्हणून मॅसेज धाडल्या उपरांत काही लोक आमचे मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेले. मुख्यमंत्र्यांनी तांकां सांगलें आनी विशय तेंच्या चर्चेक येयलो. पण त्या लोकांचें समाधानकारक उत्तर तांकां मेळोंक ना मुख्यमंत्र्या कडसून. ही तेंची नाराजी आसली. आनी त्यामुळे कशें आसा, मुख्यमंत्री जो राज्याचो मुख्य मनीस आसा तेंच्या कडसून जेन्ना ही अपेक्षा लोकांची पुरी जाली ना तेन्ना हांवें आनी उलाप हेजेर म्हाका खरें दिसना की हांवें कितें तरी ताका उत्तर दिवचें. नो, बट एज अ MLA यू आर रिप्रेझेंटींग पीपल, म्हणजे त्या तुमी सदांच लोकांक रिप्रेझेंट करता आनी लोक तुमच्या विश्वासाचेर फुडें वता. म्हणजे कितें जाल्यार पयलीं मनीस खंय वता? आमदाराच्या दारार वता. गांवांतल्यान मनीस पयलीं भायर सरलो की कोणाक सांगप? आमदाराक. मागीर मुख्यमंत्री, मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री कॅबिनेट बी मागीर लागता. सो एज अ MLA म्हणून तुमी रिप्रेझेंटेशन केन्ना तेल्लें दिसना? म्हणजे आपूण लोकां बरोबर गेला आनी मुख्यमंत्र्याक किंवा दिल्ली चला तुमी प्रोटेस्ट करता, लेट अस टॉक टू द थिंग. सो टॉक तुमी एक कमिटी फॉर्म करून किंवा तांच्या बरोबर एक घेवन तेजो सोक्षमोक्ष लावचो. वॉट एवर इज द फायनल डिसिजन, म्हणजे ते आमदारा बरोबर सोक्षमोक्ष लावचो. हें खंयच दिसलें ना. तुमकां दिसना की बिकॉज इलेक्शन फेज, तुमी लोकां बरोबर सगळे लोक लोकां बरोबर रावता, तातूंत ताजो तुमी तांच्या बरोबर दिसलें ना. तो एक खंत आतां सांगलें हांवें की जे उलाप मुख्यमंत्र्याने तेंच्या शिश्टमंडळा कडेन केले हे मुख्यमंत्र्याच्या आदेशानुसार हांवेंनूच इनिशिएट केल्ले. ओके, म्हणजे म्हाकाच मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें की तुमीच इनिशिएट करा आनी मिटींग फिक्स करा. आनी मुख्यमंत्र्या कडेन तेंच्यांनी आपले उलाप आपूण आपसान केल्ल्या. ओके, हय, तितून म्हाका घेवपाचो ना घेवपाचो विशय ते मुख्यमंत्र्याचो. सो तुमी तशें बदी ना, डायरेक्ट मुख्यमंत्री आनी ती कमिटी किंवा जे ग्रामस्थ गेल्ले तांचे बरोबर चालू त्याच्या वेळार त्यांची चर्चा जाल्ली आसा. सो तुमी तातूंत सध्या तरी म्हणजे दे आर डायरेक्टली 1-to-1 टॉक्स तांच्या मुख्यमंत्री बरोबर. ओके, तो एक विशय जालो. दुसरे विशय आमी फुडें वतना आमी म्हणया थंय डेव्हलपमेंट जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना थंय रस्ते आनी वीज आनी हे मेजर गजाली ज्यो डेव्हलपमेंट वर्क जे चालू आसा तातूंत एक आशिल्लो तो स्पोर्ट्सा खातीर ग्रावंड, जो ग्रावंडाचे एसेंब्लीन सुद्दां तुमकां सांगिल्लें की GCA ते एक्वायर करून ते एक बरो एक स्टेडियम येता म्हणून. सो ताजे सद्याची परिस्थिती कितें आसा आनी लोकांक स्टेडियम थंय केन्ना मेरेन मेळपाक शकता? वन मावळिंग्या पंचायत जी आसा आमची त्या पंचायत एरियेन GCAन
2015 सालान 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जमीन हस्तांतर घेतलेली आणि तो प्रकल्प थंयसर जावपाक जायो अशें सगळ्यांचें मनोध्येय आसलें. मागीर थंयसर कितें तरी अडचणी जाल्यो. 2015 पासून ते 22 पर्यंत हो विशय तसोच सस्पेंडेड उरलो. पण जेन्ना आमी हेजेर प्रयत्न केले की जो प्रयत्न जावपाक जाय त्या स्तराचेर हांवें बरेच प्रयत्न केले की जो धारगळे हांगासर जावपी स्टेडियम हो मयान येयल्यार बरें अशा विचारांनी आमी सरकारा कडेन प्रयत्न केले, हट्ट धरलो आनी यशस्वी रित्या तेंचें जें मत आहा तें वळोवपाचो प्रयत्न केलो. आज GCAची कमिटी किंवा सरकार हे अशा विचारान जाल्ले आहा की येयल्ले आहा की स्टेडियम जावपाक लागून बरी उचीत जागा आहा ती म्हाळिंगा आसा, ताका लागून तेंचो विचार थंय स्थिरावल्लो आसा आनी ही एक जमेची गोश्ट आसा. म्हणजे 2015 पासून ह्या विशयाक खंयच कोणी हात घालूंक नासलो. तो विशय हांवें हात घालून ताका तेंचे विचार हांगासर हाडपाक लागून स्थिरावपाक लागून तेन्ना प्रयत्न केल्लो आसा. आमचे ग्रामस्थ जे थंयसले थोडेशे टॅनंट आहा त्या टॅनंटाचो विशय आमी आतां हाताळपाचो प्रयत्न चालू आहा. तेंचे कडेन मिटिंग्यो घेता. तेंचे जे कॉम्पेन्सेशन आहा ते बरे भशेन जर जालें जाल्यार वी कॅन गो अहेड वीथ द प्रोजेक्ट अशी म्हाका खात्र आसा. मय असो भाग जेका खुबशे फेरी लागता. बिकॉज फेरींतल्यान रोरो फेरी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कनेक्ट जाता, चोडणा फेरी म्हणून हे सगळे फेरी कनेक्टेड भाग आसा. थंय तुमच्या इनिशिएटिव्हन तुमी खुबशे ब्रीज बांदपा खातीरूय फुडें घेतलेले आसा. हे 3-4 ते सारमानच फेरीज आसा त्या 3-4 फेरीत खंय ब्रीज बेगिनात बेगीन जावपाचे चान्सीस आसा? आतां योग्य तो प्रश्न तुमी विचारलो. म्हाका पळोवंक गेल्यार मयान येवपाक लागून 4 फेरये कडसून हे आसा. एक आमची कोमोरफा फेरी, दुसरी चोडण, नार्वे आनी सारमानस. सी रूट एवॉयड करप हे म्हजें मोठें हांवें एक प्लॅनिंग केल्लें आसा आनी त्या दृश्टिकोनान स्वर्गेस्त अनंत विष्णू शेट यांच्यांनी प्रयत्न जे केल्ले 2015 पासून की साल्वादोर दमून चोडण ब्रीज जावपाक जाय म्हणून त्या ब्रिजा संदर्भान तेंच्यांनी शेतकार जे लँड लुजर्स आसले तेंच्यांनी जे कन्सेंट दिल्ले अशें तेंचे कन्सर्न घेवपाक सुरू केल्ले. पण 2017 पासून ते 22 पर्यंत परत हो विशय होल्ड उरलो. जेन्ना परत हांवें विशयाक हात घातलो 2022 पासून आमी यशस्वी रित्या ज्या लोकांनी कन्सेंट दिल्ले त्या लोकां कडसून ती जमीन घेवपाक आमी यशस्वी जाले. तांकां पयशे दिले. आमचे तेंच्या कडसून सेल्डीट आमी हे करून घेतली, पास करून घेतली आनी 41 सेल्डीट करून आमी ती जागा आमच्या ताब्यान घेतली. आतां 28,000 स्क्वेअर मिटर जी जमीन हेका लागता प्रोजेक्टाक, एप्रोच रोड आनी ब्रीज, ताका 28,000तली 20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमच्या हातीन येयल्ली आसा. ओके. आनी ताका लागून सरकारान एक डिसिजन घेतलें की वेन 80% जमीन जेन्ना आमच्या हातीन आसा तेन्ना वी कॅन गो अहेड वीथ द प्रोजेक्ट. आतां तेजें टेंडरूय जाल्लें आसा. टेंडर एवॉर्ड जावपाचें आसा. आमी वी आर वेटींग फॉर द सेंट्रल जे CRZ एप्रुवल जे आसा ते येयल्या उपरांत आमी ब्रिजाच्या कामाक सुरवात करतले. म्हणजे एक जो मेजर जो आमचो सी रूट आसा चोडण जो तो आमी एवॉयड करपाक लागून यशस्वी जातले अशी म्हाका खात्र आसा. थंय भरपूर तेच्या मजगती गोंयांत पयले फावट आमी रोरो फेरी चालू करपाक यशस्वी जाले. माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी आमचे रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांच्या प्रयत्नामुळे आमी ही यशस्वी रित्या थंयसर 2 रोरो फेरी जे आयज चालू केल्ल्या भरपूर दिलासो मेळ्ळो आसा लोकांक. आयज जे ट्राफीक खूब वाडलेलें आसलें तितून खुबसो दिलासो मेळ्ळो. आनी दुसरो म्हणजे रूट म्हणजे जो सारमानचे वरसून व्हेरी अनसेफ असो सी रूट ज्या जाग्यार पयलीं इन्सिडंट घडोवन लोक बुडलेले आहा, मेल्ले आहा, अशे जे इन्सिडंट वारंवार घडटा आनी खूब स्टीप आसलेले तो रॅम्प त्या रॅम्पाचे खंय तरी तेजे काडून उडोवप हें म्हाजें एक फ्युचर प्लॅनिंग आसलें. त्यामुळे हांवें प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजनेच्या अंतर्गत हो प्रकल्प आमी घेतलो आनी सारमानीस पासून ते आमोण्या वचपाक लागून ब्रीज कन्स्ट्रक्ट करप हो एक प्रोजेक्ट घेतलेलो आहा. तेजेय बी टेंडर जाल्लेलें आसा. आनी एप्रोच रोडाक लागून जे सहकार्य आमकां ओनरान सहकार्य केल्लें आसा. आमचे टॅनंट जे आसा त्या टॅनंटांनी जर मातशें सहकार्य केलें
जाल्यार तांकां जें कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय ते दिवन हो ब्रीज जातलो. म्हणजे आमी विदीन नो टायम म्हणजे 5 मिनटाच्या अवधीन आमी सारमानशे वचून आमोण्या ब्रिजाचेर पावूंक शकता. खूब खूब सविस्तर जातलें. इतलो जो लेंथी जो वॉटरवेज जी आसा ही कायम स्वरुपी आमी काडून उडोवंक शकता. मयान एक गजाल जी आसा ती खूब तेंपातल्यान पेंडींग आसा, वीच आय होप यू आर व्हेरी सक्सेसफूल टू क्लियर इट आउट. द कस्टोडियन प्रॉपर्टी इशू ह्यो मया आतां न्हू म्हणजे तो चालूच आसा आनी तो खुबश्या लोकांक सनद तुमी पावयल्ले आसात. कितें स्टेटस आसा तेजें आनी लोकांक केन्ना हेजो हें मेळटलें? एक्झॅक्टली. हांव आमच्या सरकाराचे खूब आभारी आसा, कारण 2014 सालान सर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर यांच्या पुढारपणान जें सरकार स्थापन जालें 2012 आनी 2014 एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप आनी ग्रँट ऑफ लँड एक्ट म्हणून सुरू जालो. तो स्थापन जालो आनी त्याच्या नंतर हे आमचे सनद दिवपाक आमच्या मयेकारांक सुरवात जाली. आनी ज्यो सनदी दिल्यो तितून थोडेशे कायद्यान जो बदल करपाक जाय तो आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या सरकारान म्हणजे आमच्या आदी सजेशनाचेर तो आमी एमेंडमेंट केले. म्हणजे आमचे कडेन 2 प्रूफ मागताले सरकार की तुजें थंयसर अस्तित्व आसा, तूं थंयसर रावता हें दाखोवपाक लागून 2 डॉक्युमेंट मागताले. आमी ताका कितें सांगलें सरकाराक की आमच्या काही नागरिकांक 2 डॉक्युमेंट दिवपाक अशक्य जाता, म्हणून एका डॉक्युमेंटाचेर तुमी तें सिद्ध करा. आनी तेच्या नंतर ज्यो 550 सनदी दिल्ल्यो आनी एप्लिकेशन आसली 1200, म्हणजे मोर दॅन 50% जे प्रलंबीत अर्ज आसले ते निकालाक काडपाक लागून आमकां हे बारीकशे एमेंडमेंट केले आमी. आनी एका डॉक्युमेंटाचेर आधाराचेर सगळ्यो ज्यो सनदी आहा त्यो ऑलमोस्ट आतां 99% आमी दिवपाक यशस्वी जाल्ले. कितले अजून कितले उरल्या? आतां ते थोडेशे आसतले, 400-500 ना एक 50-60 ज्यो सनदी उरता त्यो फक्त तेंचे इंटरनल झगड्यामुळे. जर दोग भाव आसा, 4 जाण भाव आसा, एकामेकाक तेजेर सुशेग मेळो लोकांक. व्हेरी इम्पॉर्टंट मानवी विकास म्हणटा तो जावपाक लागून सुरवात जाल्ली आसा ती 2014 पासून जाल्ली आसा. खरो हो मयेचो हो विकास आहा. एक्झॅक्टली, म्हणजे दॅट वॉज अ इम्पॉर्टंट फॅक्टर जो कंटिन्युअस झगडटाले. हे म्हणजे क्रेडीट तुमकां वाचपाक हरकत ना म्हणजे लोकांनी जे तुमी मेजर. दुसरो म्हणजे आतां आमचे घरा संदर्भान जालो तशेंच आतां आमचे बाकीची जी प्रॉपर्टी आसा, शेतां आसा, कुळागरां आसा, ह्या संदर्भान आतां सर्वे करप चालू आसा. आनी तो सुद्दां प्रोसेस जर बेगींतल्या बेगीन जालो जाल्यार शेताची मालकी सुद्दां आमच्या लोकांक मेळटली. दुसरी गजाल म्हणजे आमी आनीक हांव एड करपाक सोदतां, मानवी विकास करता आसतना म्हाका एक सांगपाक खूब खोशी भोगता की आमच्या मय मतदारसंघान अटल आसरा जी स्कीम आहा ती फाटल्या 5 ते 7 वर्सांक एप्लिकेबल जायनासली. हांव प्रश्न विधानसभेन ताडोवन धरलो की मये जर स्थलांतरीत मालमत्ता सुद्दां जर आसली आयज ती सरकारान घेतलेली आसा. आनी सरकारान जेन्ना ती आपलो ताबो आहा तेन्ना ह्या घरांक अटल आसरा जी रिपेर करपाक, घर रिपेर करपाक जे 1.5 लाख रुपयाचे मानधन मेळटा, जे हेल्प मेळटा ते आमच्या मयेकारांक मेळोंकूच जाय असो जेन्ना विशय घेतलो तेन्ना आज म्हाका सांगपाक बरें दिसता की 576 लोकांक ही स्कीम हांव दिवपाक यशस्वी जालो. म्हणजे म्हाज्या प्रयत्नामुळे हे सगळे गोश्टी जाल्ल्यो आसा. म्हणजे जे फॉलोअप केले, सरकारा कडेन काडून धरले, विधानसभेन हेजेर आवाज उठयलो, त्यामुळे ह्या अटल आमदार म्हणटकूच आमदाराचें कामूच तें आनी लोकां खातीर तुमी उबे रावपाकूच जाय. बिकॉज लोक जेन्ना तुमकां निवडून हाडटा तेन्ना हीच अपेक्षा लोकांची आसता की आमदारान आमचे विशय फुडें असेंब्लीन व्हरपाक जाय आनी करपाक जाय. आमी फुडें वतना हॉर्टिकल्चराचेरूय तुमी चेअरमॅन म्हणून आसात आनी एक विशय आसा तो कॉन्स्टिट्युएन्सीत. आनी हॉर्टिकल्चरांतल्यान आमी सदांच पळयता कोविडाच्या टायमार आमकां खूब भासलें की आमी स्वयंपूर्ण गोवा जेन्ना म्हणटा तेन्ना सगळ्यो भाजयो भायल्यान येताल्यो, दूद भायल्यान येतालें, खुबश्यो गजाली आमी डिपेंडन्सी दिसताली. तेज्या उपरांत सरकारान सदांच म्हटलें की आमी स्वयंपूर्ण कशें जावं शकता आनी त्याच काळांत तुमी टेक ओवर केलें आनी आतां गेली 4-4.5 वर्सां तुमी थंय हॉर्टिकल्चर चेअरमॅन म्हणून आहात. सो वॉट एक्झॅक्टली इज अ ग्रोथ हॉर्टिकल्चराची आनी गोंया खातीर आतां ओवरऑल ग्रोथ तुमी कसो फुडें व्हेल्लेलो आसा ह्या डिपार्टमेंट? एक म्हणजे हॉर्टिकल्चराचो जेन्ना चार्ज हांवें घेतलो तेन्नाची स्थिती अशी आसली की थंयसर 60 टन भाजी पर डे येताली, 60 टन्स. आनी ही इतली कमी जावपाक कारण जें आसलें ती म्हणजे क्वॉलिटी ऑफ वेजिटेबल सप्लायड. म्हणजे
निष्कृत दर्जाची भाजी आमचे गिरायक घेवंक शकना. गोमंतकीय लोक अशे आसा की आमकां पयशे सुबेज दिवचे पडल्यार पडटा पूण आमकां माल बरो जाय अशा पद्दतीचे जेन्ना लोकांचे विचार आसले तेन्ना हांवें पयल्यान पयलीं हेजेर एक्शन घेवपाक स्टार्ट केली की आमकां भाजी म्हणटा ती बऱ्या दर्जाची मेळपाक जाय आनी किफायती रेटीनूय मेळपाक जाय. म्हणून आमचे सप्लायर जे आसले तांकां हांवें आपोवन मिटींग घेतली. आमचे जे गाडेवाले जे आसता ते गाडेवाले फक्त 600 गाडे चालू आसले. 1200 आमचे रजिस्टर्ड आसले गाडे, फक्त 600 गाडे चालू आसले. म्हणजे तांकां हो उपजिविकेचो एक आमी साधन दिल्लें सरकारान. म्हणजे तुमी हो आमची ही भाजी घेया, तुमी विका, जे प्रॉफीट तुमकां 18 ते 20% जे प्रॉफीट मेळटलें ते तुमचें प्रॉफीट आसतलें. हितून तांकां जो रोजीरोटी तांची मेळटाली तेतून तेंचें पोट चलतालें. 600 गाडे बंद आसले, 600 गाडे चालू आसले. जेन्ना आमी चार्ज घेतलो तेन्ना माल घेवपाक लागून आमी तांकां बरो माल दिवपाक आमी तांकां सुरवात केल्या नंतर तेंच्यांनी तो माल घेवपाक स्टार्ट केले. आनी आज आमकां सांगपाक बरें दिसता की 1200 गाडे परत चालू जाले, सगळे एक्टिवेट जाले सगळे, बिकॉज माल बरो मेळटा. माल बरो मेळपाक लागलो. थोडक्यान सांगता टायमूय सोंपत आयला. गोंयांत कितले आमी स्वयंपूर्ण जाल्या म्हणजे तो प्रश्न व्हेरी स्पेसिफीक. व्हेरी कित्याक भायल्यान येताले ते कितले कमी जाले आनी गोंयकार कितले पिकोवंक लागले. खूब बरे हो प्रश्न आसा. कित्याक आमकां सांगपाक बरें दिसता आयज आमी स्वयंपूर्ण जावपाक लागून जे पावलां उचललेलें आसा. पयल्यान पयलीं आमचे गोंयकार शेतकार भावांचे हांव आभार मानपाक सोदतां. तेंच्यांनी आमचेर ट्रस्ट दवरलो आनी आयज तेंच्यांनी जे पिकोवपाक लागून जे आपली मेहनत केली त्या मेहनतीच्या जोराचेर ते आयज ते कमोवपाक लागलेले आसा. सांगपाचें म्हणजे जे ते आमकां 3 कोटी रुपयाचे आमचे कडसून ते घेताले, आमी तेंच्या कडसून 3 कोटी रुपयाची भाजी घेताले. आयज ती कितली घेता 8.5 कोटी पर्यंत पावल्ली आसा. म्हणजे रेट वाडोंक ना, क्वॉन्टिटी वाडल्या न्हू. क्वॉन्टिटी वाडली, एकदम क्वॉन्टिटी वाडली आनी आयटमूय वाडले. हे सगळे गोंयकार आमचे आयज भेंडे पिकयता, आमचे कुकुंबर पिकयता, आमचे म्हणजे तवशीं बाकीची सगळे पिकावळ जी आसा चिटक्यो बिटक्यो सगळे आयज तरेची भाजी आमचे गोंयकार शेतकार भावाचे आमकां दिता आनी ती आमी सेल करता. आनी त्या फलस्वरूप कितलो डेफिसीट आहा अजून म्हणजे जो भायल्यान आमी डिपेंडंट आहा ते. आतां जे आयटम्स आमच्या गोंयांत पिकोवंकूच शकना किंवा कमी पिकता ते म्हणजे कांदे, बटाट आनी टमाट. हे 70% कन्जम्पशन आसलेले हे 3 आयटम आसा. 30% जर आमची अदर भाजी जाली, पाले भाजी किंवा मिरची धरली जाल्यार 70% भाजी आहा ह्या 3च आयटमाची. ते भायल्यान येता, ते भायल्यान आमकां घेवचेच पडटा. त्यामुळे आयज आमकां अशें दिसता की ही जर भाजी पिकलो जाल्यार आमी 100% स्वयंपूर्ण जाता. सो तो सोडलो जाल्यार बाकी सगळ्यो आमी पिकयता सद्या. तुमी गोंयकारा कडल्यान घेता. ओके, म्हाका दिसता म्हाका सांगपाकूय बरें दिसता की हॉर्टिकल्चराचे जेन्ना एग्रीकल्चर लिडरशीप एवॉर्ड जी 25-26 जी एग्रीकल्चर लिडरशीप एवॉर्ड जी फर्स्ट टायम इन गोवा आनी ती बी हॉर्टिकल्चराक आमच्या लिडरशिपी खाली मेळ्ळी म्हणून ते म्हाका एक अभिमानाची गोश्ट आसा. डेफिनेटली म्हाका दिसता पयल्याच फावटी हें गोंयांत मेळ्ळें आनी तुमी खुर्चेर बसले आसतना मेळ्ळें म्हणटकूच क्रेडीट डेफिनेटली तुमकां वता तुमच्या एंटायर टिमी बरोबर. खुबशे अशे विशय आसात ते म्हणजे हॉर्टिकल्चराचेरूच आमी इंटरव्यू केलो जाल्यार खुबशे विशय उलोवपा सारके आसात. तुमी वेळ दिलो, म्हाका दिसता वेळ ऑलमोस्ट आमचो सोंपलेलो आसा, पूण खुबशे विशय अजून कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उरल्या आनी हॉर्टिकल्चराचे उरल्या. परत आमी तुमच्या बरोबर डेफिनेटली ह्यो सगळ्यो गजाली उलयतले. आनी अशेंच म्हाका दिसता हॉर्टिकल्चर हो एक मेजर मुद्दो आसा जंय चडांत चड शेती गोंयकारान करची आनी तेतूंतल्यान पिकावळ म्हणजे ते कॅमिकल फ्री आसचे आनी ते बरें क्वॉलिटी प्रॉडक्ट गोंयकारां मेरेन पावोवचे, गोंयकारान पिकोवन गोंयकारां मेरेन पावोवचे. हे मेन मुद्दो म्हाका दिसता डेफिनेटली हेजेर काम करपाची गरज आसा. सर तुमी स्टुडियोन आयले, वेळ दिलो आनी आमच्या बरोबर उलयले ताच्या खातीर देव बरें करूं. हे आशिल्ले प्रेमेन शेट जे मये आमदाराचे मये कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार आनी ते हॉर्टिकल्चर हो इम्पॉर्टंट जो एक डिपार्टमेंट आसा जंय आख्खे गोंयभर हांगांतल्यान भाजयो वता आनी हांगांतल्यान बाकीच्यो गजाली सरान सांगले तशें वता थंय ते ग्रो करपाचें काम सुद्दां ते करता. अशेच लिडर्स घेवन आमी परत तुमच्या फुड्यान येतले. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.